बरोबर. संजय बाब, आयज बॉमाची बॉमकारांची सीएमा कडेन मिटींग जाली, पूण तुमी उपस्थित नासलेले, कित्याक लागून? आयज पळय, जी गोश्ट आमी अडेज वर्सां जाली वाट पळयताली, आयज ते मदल्या वाड्याक वालोर दिता. कित्याक आयज अडेज वर्सांनी तेंच्या खातीर तरी सीएमाची खंय तरी तितून इनवॉल्वमेंट दिसलो. आयज ते बरें जावं दिवं तेणें किंवा वायट दिवं, जी फटींगपणां आमी पयलींसून पळयत येयली ह्या PWDची, आतां जेन्ना काब्राल आसलो, आतां चेंज जालो आनी सीएमा कडेन येयले. म्हाका एक आस आसली की जेन्ना हो प्रोजेक्ट सीएमाच्या हातीन पडलो तेन्ना खंय तरी न्याय मेळपाक जाय आमकां. तो जी रूपरेशा तेणी ठरयल्या ती ज्या पद्दतीन आमी सांगताले, आमी मांडटाले, बाबा हें सगळें चुकीचें धोरण आसा. मोर ते एक मांडटा, गोवा गव्हर्मेंट एक मांडटा. आयज एक प्रूफ करून दाखयलें की हे लोकांक न्याय दिवन हो नॅशनल हायवे हाडूंक सोदिता. हें आयच्या दिसाक प्रूफ जालें. म्हाका दिसतालें खंय तरी हे जस्टीस हे बोमगांवांक मेळटलो. कित्याक ते सती देवीन आयज त्या वाड्यावयल्या लोकांक उबे केल्या ह्या बोमकारांक जस्टीस दिवपा खातीर. ज्या पद्दतीन सीएम उलयलो, एकूय घराक आनी एकूय देवळाक हात लायनासतना आपूण तें हें करतलो, सगळें आख्खें गोंय सामकें सरप्रायज जालें. बाबा असली अशी जादूची काणी हाडली तरी कितें सीएमान. आतां जेन्ना तो उलयलो, आतां एक गोश्ट पयलींच म्हाका क्लियर करपाक जाय. जी 4 घरां म्हणटा तो फक्त 4च घरां, हे तुमी आयकलां. हो डायलॉग सामको अडेज वर्सां पॅटर्न जालो. 4 घरां, 4 घरां, 4 घरां. आयज 4 घरांचो जेन्ना प्रश्न येतालो त्या टायमार कोर्टान तांकां एक हें मांडलें की कोर्टान तुमी हाडून दाखय ती 4 घरां खंयची मेन्शन करा. तुमी परत परत 4च वयता म्हणटा जाल्यार ती 4 घरां खंयची ती दाखया म्हूण सांगलें तांकां. जाल्यार हेणी ते दाखोवपा खातीर 4 म्हयने लायले कोर्टाक आनी तितून हाडून दाखयलें. प्रूफ आहा न्हू, कोर्टाक दिल्लो प्रूफ खंय वचना. तो एफिडेवीट तेणी 3 सर्वे नंबर दिले तांकां. एका सर्वे नंबरान जवळ जवळ 6-7 घरां आसा. अशे 4 सर्वे नंबर एकाच जाग्यावयले. हायवे येतलो तो वैशालीक पर्यंत, तो बाणस्तारी पर्यंत, तो संजयाचे आनी ते सुरेशाचे घर आहा पळय तितल्याच पुरतो येवचो ना. संजय, तूं म्हणटा जे आतां स्टेटमेंट दिला सीएमान तो चुकीचो आहा म्हणून? 100% हांव चॅलेंज करता. जे म्हाका कित्याक आपोवंक ना आयज? हांव नागरीक न्हू त्या गांवचो. हांव एज्युकेशनाक कितें रॉंग उलयलां ताणें इतल्या वर्सांक प्रूफ करूंक जाय आसलें. हो संजय उलयता तो फुटींग म्हणून. एक तरी दाखय मरे म्हाका, हांव एविडन्स दिता न्हू. ही टीम होच हें घेवन डेमॉन्स्ट्रेशन घेवन आतां जे प्रुडंट मिडिया ते आसा हाजीर आसले थंय. तेणें तें डेमॉन्स्ट्रेशन पळयलां मरे. हांवें तांकां फेल उडयलें मरे, उखलून घेवन गेले ते. तेंच आयज घडटलें परतें म्हणून आयज खंय तरी म्हाका भायर दवरलो गेलो. तर आतां फाल्यां येवपाचे आहा सगळे अधिकारी येतले. बरी हय, तुमकां ग्रावंडाचेर येतले, तुमी आसतले उपस्थित. पळय, जेन्ना ते सांगता संजयाक दवरलो जाल्यार आमकां तांकां आडखळ जाता आनी तांकां ते दाखोवपाक ते सोदिना गांवांक. आतां संजय म्हटल्यार गांव न्हू, आनी संजय एकटो म्हटल्यार ताका लडना. ती एक टीम वर्क आसा बोमची. सगळ्या लोकांक आयज कळयलें आसा आमकां फटयता म्हणून हे. तेन्ना संजय असो किंवा नसो, आयज तुवें पळयलां आसतलें ज्या पद्दतीन ते लोक उलयले थंय, तांकां दिसता ते खेळवळ आमी संजयाक ना जाल्यार तांकां अशेंच फटयतले. पूण एक सरकाराक सांगूंक सोदता हांव, बोमकार हे केन्नाच फटोवचे ना. हे सरकाराक लास्ट सांगूंक सोदता हांव, हो रस्तो जो जातलो जबरदस्तीन जालो जाल्यार तो बुलडोज करूनच वयचो पडटलो. ताका सामोरे जावपाचें हें आमी दाखयल्लें आसा आनी हे बोमकार दाखयतले. आतां मोर ते एक सांगता आनी तुमी एक सांगता. तुमी प्रेस मिडियान सगळें पळयलां आसतलें. जी बायट जेन्ना मिटींग आसली गडकरी सराची वास्को, तेन्ना गडकरी सरान सांगलां ही जी तुमी 25 मिटराचेर कारस्थानां करून दवरता पळय, पास कशें जाता सांग म्हाका. म्हाका एक गोश्ट आतां सारकी क्लियर करपाक जाय तुमचे कडल्यान. कितें जाणा तूं, आतां जे पयशे सँक्शन जाले ते कित्या वयल्यान जाले? ह्या प्रश्नाचें उत्तर सीएमाक आनी त्या आमदाराक दिवचें पडटलें पयलें, आनी ते PWDच्या टिमीक दिवचें पडटलें. हे जे पयशे 1600 कितले तरी पयशे पळय सँक्शन जाल्या, ती काला फायल तयार जावन जेन्ना वयर सेंट्रला कडेन वयता आनी तेजो आरवी कन्स्ट्रक्शन
अलायनमेंट काडटलो. अरे आयज तुमी दाखयता ते एक्विशन प्रोसेस दाखयता. आयज जे तूं सांगता पळय न्हू एक्विशन प्रोसेसाचें हें दाखयता लायनी मारून थंय एवॉर्ड डिक्लेअर जालो. कोणें केलो हो? तुमी PWDन करूंक ना एवॉर्ड डिक्लेअर? प्रेसाक सगळ्यांक खबर आहा एवॉर्ड डिक्लेअर जालें मरे. एवॉर्ड जाल्या उपरांत तूं आतां चेंजीस करता थंय. अरे जेन्ना जे कर्म करता पळय ताका कायदो आसा. गव्हर्मेंट तुमी जे कितें करता पळय ते कायद्या भितर रावन करपाक जाय. जेन्ना काला फायल तयार जाली 12 पेजीची काला फायल तयार जाता तेका हे सगळे तुमी लायिल्ले आसा. तेज्या उपरांत जो पोनाक जो पळय अलायनमेंट आसता तो अलायनमेंट सारको तो अलायनमेंट दाखय मरे आमकां. तुमी RTI मोफत दिल्लो तो अलायनमेंट हाड मरे फुडें. ही फुटींगपणां कित्याक करता लोकां कडेन? म्हाका कुशीन दवरून जो क्वेश्चन करपाचो आहा पळय सारको जेका तितून लक्ष घालूंक ह्या लोकांनी लायलां आनी जेची म्हायती सगळी म्हाजे कडेन आहा तेका तुमी पयस दवरता प्रेशर घालून. म्हाज्या समोर हांवें पळयला आमचो राजन बाब तोय हुशार आहा बरो. राजन बाबाक इतलो कमी लेखूं नाका तुमी. ते पुतो भोमकार आसा पळय जाणटो म्हणून कमी लेखूं नाका. तेका सगळें ज्ञान आसा. जितले हो समर्थ संजय दाखयता तितले समर्थ तेंचे कडेन आहा. प्रत्येक भोमकार आयज शिकलेलो आसा ही फटिंगपणां सगळी. पूण तुमी आतां आसतले फाल्यां जेन्ना ते सगळे जातले कित्याक लागून? पळय हांव आसल्या उपरांत जर तांकां आडखळ जाता आनी खंय तरी क्वेश्चनाची आन्सरां तांकां दिवंक जावची ना. म्हाजी एक मागणी आसा कित्याक थंय आडथळो येवचो न्हू. हे लोकांक 60 मिटर तेणी दाखोवची. कुतो उलयला ते सारकें उलयला. कित्याक 25 मिटरार गडकरीन सांगलां तांकां हेज्या फुडें जर जे कन्स्ट्रक्शन उरतलें पळय तें बुलडोज आपूण करतलो म्हणून. आमी भायर कित्याक सरल्या? आयज 25 मिटराचेर करतलो. फुडली पिळगी जी आसा आमची ती कोणा कडेन झगडटली फाल्यां? हो सरकार आसतलो म्हणून तूं गॅरंटी दिता? हो CM आसतलो म्हणून तूं गॅरंटी दिता? म्हणजे तुमी म्हणटा हे जे 25 मिटराचे फकत एक कायद्यान खंयच्या बसता? टेम्पररी आसतलें. टेम्पररीच जाल्यार खंयच्या कायद्यान बसयलो सांग म्हाका. 748 जो येता पळय एक्सप्रेस हायवे तेजे नॉर्म्स पळय मरे. म्हाजे कडेन तुका जाय जाल्यार हांव EI रिपोर्ट दाखयता. EI रिपोर्ट तयार जाल्या उपरांतूच हो अलायनमेंट फुडें गेला. 2002 जेन्ना पंचायतीक नोटिफिकेशन येयलें ते 2002 आनी तुमी 91चे गोश्टी सांगता आमकां. 91चे गोश्टी सांगता जाल्यार मनोहर भाईन तो रस्तो 2010 आमच्या बरोबर रावन कित्याक काडयलो? 2010 तेणें वयर बायपास कित्याक काडलो? ह्यो सगळ्यो गोश्टी आहा ना रे. हेजें उत्तर दिया मरे म्हाका. 25 मिटराचेर आयज करून वयतलो फाल्यां जी 60 मिटराचेर घरां उरतलीं तांकां कोण डिफेंड करतलो? कायद्यान आसा? वर आनी मोर्ता कडेन बसय आमकां. हांगा फुटींगपणां करूं नाका. मोर्ता कडेन वर आनी बसय आमकां. मोर्ताची टीम येता हितून थंय तुमी एक दिता कोर्टान आनी हांगा एक सांगता. दोनी टॅली जावपाक जाय. म्हाजे कडेन प्रूफ आसा. 60 मिटराचो रस्तो म्हाजे कडेन प्रूफ आसा आनी नॅशनल हायवे हो 60 सकयल जायना हे जग जाहीर आहा. एनावन्स कर म्हूण सांग गडकरीक. आपूण 25 मिटराचेर हांगा दिता. चल जालें जालें. हो संजय हांगा रावन आयज तुका दिता 25 मिटराक गडकरीक एनावन्स कर म्हूण सांग आपूण हें दिता म्हूण ताका परमिशन. तो तुमी म्हणटा कितें नितीन गडकरीन जरी तर म्हणलें की 25 मिटराचेर कर म्हणून सांग आपूण सँक्शन करता म्हणून तो आडान दाखय मरे म्हाका. आरवी कन्स्ट्रक्शनाचो ह्या आडान दाखय हांगासर. आनी ज्या जाग्यार सगळे कडेन वसत थंय हें लागता तूं सांगता कांयच लागना. पयलींच सांगता सती देवस्थान आमकां रिलोकेट करतलो म्हणून. हेडलायन हाडल्या मरे हेजी. मनशाक जेन्ना हें तयार जालो गॅझेट येयलो एवॉर्ड जाल्या उपरांत तूं हालोवंक शकता? आन्सर दिया मरे म्हाका. एवॉर्ड येयल्या उपरांत खंयची जागा हालोवंक शकता? खंयच्या कायद्यान बरयला? आनी जे तुमी आयज प्रश्न केले त्या जाणटेल्यांक हें करतले म्हणून आमचे जी घरां गॅझेटान घातला ती काडटले म्हणून गॅझेट बेश्टो काडूंक जाता? सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो गॅझेट बेश्टो काडूंक जाता? ताका हाय लेवल हे बसची पडटली. तो फूल डिनोटिफाय जावचो पडटलो. जेन्ना आयज तुमी जेन्ना भितर सरलेले सगळे नोटिफिकेशन काडलां जे हें आमचे एक्विशन प्रोसेस चालू केला तेन्ना तुमी सांगलेले की बायंडिंगाक काडटा म्हणून. बदलूंक शकना. आमचे हियरींग कशें केलां म्हणजे प्रूफ आहा न्हू. आमी तुमकां सगळे क्वेश्चन केले तुमी आन्सर दिल्ले आसा. सगळे आहा प्रूफ आमचे कडेन. प्रूफ नासतना उलयना आमी. सगळे गोश्टीचो प्रूफ आनी इल्लेशे स्ट्रेचाकूच येयना तो. वैशाली कडल्यान हांगा बसून 60 मिटराचो रस्तो मेजून दाखया जाल्यार मानता आमी तुका. तूं आयच्या पुरते काबार करूंक वचनाका. दोन वर्सां उरल्या सरकाराची. फुडलो सरकार कोण येतलो तुमी गॅरंटी दिवंक शकना. आमचो गांव आमकां प्यारो आसा.
आमचो गांव राखपाचें काम आमचें जें कल्चर आसा राखपाचें आमचे कडेन आसा. तुमी आयज फटींगपणां करतले आनी वयतले आमचे कडेन 25 मिटरां हाडटात, जे पयशे सँक्शन केला तेजेर जशें पळय हांगा फोंड्या केला तशें करतले आनी तुमी वयतले. आनी फाल्यां कितें मागीर करता तो परमनंट सॉल्युशन जाय बोमा गांवांत. 1986 हो रस्तो हांगासर जावंक शकलो ना आनी तुमी आयज ह्या लोकांक फटोवन हांगासर करता. ज्या लोकांनी आयज हांगा बायपास जाला म्हणून घरां बांदली तेंची घरां काबार करून आनी ते देवळां सगळीं आमी जी आयज बांदपाक फुडें चल्ल्यात तेजेर गदा हाडूंक सोदता. तुमी सांगता जी तळी आसा ती आमी 27 मिटर, तूं सांगता एक आनी तो सांगता एक मरे. CM सांगता आमी ती तेजेर पिलर काडटले आनी वयल्यान घालतले. आनी 2 दीस पयलीं हेच भोबे आनी तो कोण तरी कन्स्ट्रक्शन करपी तो हो आसा पळय PWDचो तो सांगता हांगासर आमी ते 27 मिटर भायर. हांव फोटो उलयतां हांव फोटो उलयतां म्हणून सांग. 2 दिसां पयलीं हेराल्ड काडून पळया, 365 न्यूज काडून पळया. तो सांगता 27 मिटर आमी भायर हाडटे. 27 मिटर भायर गेलो जाल्यार फुडें आमचें नारायण देवूळ आसा. आनी आयज तूं सांगता सगळें प्रेशर येयला म्हणून. बायोडायवर्सिटीक लागता ती 400 वर्सांची तळी तुमी एक्विशनांत काडल्या. तो बांद 88 लाख काडल्या एका भाटकाराक काडल्या. एक्विशनांत काडून तुमी सांगता आयज ती आमी साल्वार करतली म्हणून. कशें करतले? एक्विशन कित्याक केलें इतले 45,000? तूं 25 मिटराची काड, डिनोटिफाय कर सगळो. डिनोटिफाय कर. जे प्रोसेस तुमी चालू केलो तो डिनोटिफाय कर आनी पोचो यो. आनी सामर्थ्य आले संजय कडेन उलोवपाक यो. ते जाणटेल्याक आनी एका भुरग्याक फटोवपाची तयारी करनाका. कोण फटोवपाचें ना. सगळे उत्तरां दिवपाक तुमकां समर्थ आहा. आनी फाल्यां बसून जेन्ना मेजूंक येतले तुमी हांवूय उलयचो ना म्हणून आयल्या. तुमच्या उतराक हांव मान दिवन हांगा येयला. 2 दिसां कांयच उलोवचो ना, ओपन करचो ना म्हणून आसलो. तुमचे सगळीं नाटकां आमी पळयतले तेन्नाच दितले. आनी तुमी समस्या आमी गडकरीच्या ऑफिसान वचोन तुमची कर्मां ही मांडटले. मोर्ताच्या ऑफिसान वचोन तुमी जे कितें हांगा चलयलां पळय ते सगळे सविस्तर आमी मांडटले. आमचे कडेन प्रूफ आसा. आयज तुजे बायट कितें उलयलां पळय तितलेंय आमचे कडेन आसा. तुवें कोर्टान कितें दिल्या तितलेय मसालो घेवन आमी तेजे कडेन वयतलो. ही फटींगपणां करून ह्या लोकांक गोंयच्या लोकांक कित्याक फटयता? मोपाक फटयले, हांगा थंय फटयले म्हणून बोमकार हे पिशे जावचे ना आनी अशें फटोवचें ना. आमी फॉर्म आसा. हांव एक गोंयच्या एका जनतेक सांगूंक सोदता आयज आमकां जबरदस्तीन हो आमचो आमदार आसा पळय जबरदस्तीचें राजकारण करता, सुडाचें राजकारण करता. आयज गोंयभर पळयता हेजी कर्म आयज कितें ती. हो CM तोंड धापून ह्या विशयाचेर कित्याक ओगी आसा? गाजता आयज गोंय, आयज गाजता गोंय. जाल्यार हो CM आयज तोंड धापून कित्याक आनी तेज्या उतराचेर आयज बोमगांव काबार करूं म्हटला तो. आयज एक बोमगांव जस्टीस मागता. आमी रॉंग मागता. तूं यो आनी आमकां सांग हांव जें उलयता तें रॉंग म्हणून. तापसतात म्हाजी नाल्यार मारून उडय ह्या रस्त्यार म्हाका. जे गांवा खातीर हांव भायर सरला पळय भिवचो ना तुमकां. खंय भितर उडोवपाक भितर उडय आनी मारा तितून. पूण हो खरें उलोवपाक केन्नाच फाटीं रावचो ना. त्या बोमगांवच्या पंचेश्टांनी म्हाका शक्ती दिल्ली आसा. त्या पंचेश्टाच्या शक्तीचेरच हो गांव वाचतलो. फाल्यां जर आमी कितें ते देवा कडेन मागलें हें करूं नाका, मागीर आमची चूक करूं नाका. अशें त्या गांवांत खूब जाणांनी पळयलां जे आमचे अत्याचार जाल्या ताका कितें भोगचें पडलां तें. आमचे पासयेंस आनी पिड्यार करूं नाका. आमी जर तर तुमी चिंतता आमच्या गांवांक दोशी करून करतले, शक्य ना. हे गांवांत जी देव देवता आसा तेणी शक्ती दिल्ली आसा आनी ती एक मूठ करून हे बोमकार रावतले आनी हे लड्याक लढो दितले. तुमी जरी राजकारण्यांनी ट्राय केली डिवायड एंड रूल करपाक ते जावंक आमी दिवचे ना. कित्याक म्हाका ह्या लोकांचेर भरोसा आसा. आनी जर तर ह्या लोकांकूच गावना जाल्यार त्या लोकांनी म्हाका सांगचें पडटलें संजय तूं सायडीक राव. आयज जसो त्या गव्हर्मेंटान सांगलां तूं संजय सायडीक राव, गांवच्या उतराचेर हांव रावतलो. म्हाका म्हाज्या घराचें आनी कसलें पडलेलें ना. जर तर हो गांव सांगता संजय तूं सायडीक राव आमचें बरें जातलें, अवश्य संजय सायडीक रावतलो. हें म्हाजें उतर आयज. थोडे बोमचे लोक आहा पळय तुमकां सायडीक काडपाक पळयता. सो तुमकां कितें दिसता तुमी फुडें एज्युकेशनान आसतलें की तुमी पयलींच्यान आहा पळय? एज्युकेशन 100% जातलें. म्हाका विश्वास आसा गोंयच्या लोकांचेर. गोंयचे जे बरे मागपी आसा तांकां प्रत्येकाक पटलेलें आसा आनी आयज तर 100% पडले. जे टायमार संजयाक आयज भायर दवरलो गेलो जबरदस्तीन, कित्याक म्हाकाय प्रूफ खबर आहा. कित्याक हांव थंय बसलो आसलो तेन्ना फोन येताले. जे लोकांक रायट ना फोन मारपाक अशें ते डिपार्टमेंटांनी फोन येवंक लागले संजयाक हाडूं नाका म्हणून. रायट कोणाक हे सरकारान दिल्लो आसा तें पळया तुमकां कळना आसतलें. तेन्ना हे सरकार खंयच्या लेवलार गेले आनी कसो खेळटा हे लोकांक नाच करपाक आयज कांयच येना. आयज भिरांत पडलेली आहा सगळे वटेन. ज्या पद्दतीन आयज
म्हाजेर खेळी गेली, आयज भियोन दीस काडपाची गरज आसा. हें जर थांबयतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारांक विचार करचो पडटलो आनी हे लढ्याक आमच्या गोंयकारांनी साथ दिवची पडटली. आमी जे मागता हात जोडून आयज गोंयकारां कडेन आमचेर गोंयकारां अत्याचार जाता, विरोध तरेन अत्याचार जाता. कायदो मांडपाक जाय आमी मांडटा. हांव जर रॉंग उलयता म्हणत प्रत्येक मनशान म्हाज्या समोर येवचें. हांव सीएमाकूय सांगता, हांव जर हांगा रॉंग उलयला जाल्यार तूं म्हाज्या समोर यो, हांव समर्थ आहा तुका डिबेट करपाक. तूं येवन सांग संजय तूं उलयता तें फट म्हणून एवॉर्ड डिक्लेअर करता आनी तूं सांगता आपूण हांगा लागता जाल्यार अशें काडटा, थंय लागता जाल्यार अशें काडटा. तूं आमचो सीएम, तुवें आमचे कडेन वेवस्थीत उलोवपाक जाय. जेन्ना फायनल जाता पळय न्हू, जेन्ना एवॉर्ड येता तेन्ना काबार दी एंड तुवें परती नोटिफिकेशन नोटिफाय करूनच काडचें पडटलें सगळें. हो कायदो सांगता. हो हांवें सांगपाचें एक्चुली तुका गरज नासली. हें सदमोन घे आनी गोंयच्या लोकां कडेनूय मागता जी हांव कितें उलयलां पळय तेजें उत्तर हे सीएमा कडेन आनी आमचो तो आमदार जो आहा पळय काबारूच करूंक उठला पळय तो गांव, ताका थोडीशी बुद्धी दी आनी ते देव देवतां कडेन वचपाक लावनाका आमकां. जर तर आमी त्या 12 जाणां कडेन आनी आमी जे देवा कडेन वचोंक नायत त्या देवा कडेन आयज आमकां वचोंक दिवनाका, ते म्हाका फोर्स करता. आमी आडोन दवरला, कित्याक त्या पर्यंत पावले जाल्यार हें हाती भायर वयतलें, तुमकां हेजो परिणाम भोगचो पडटलो. आयज खंय तरी शादूर जाया. आमचो एकूच भोमकाराचो आयज तुमी आयकलां आसतलें, एकूच नारो आसा बायपास. शेतां सगळीं आमची आसा 80%. जे सर्वे तुमी केल्ले आसा त्या सर्वेचेर विचार करचो परतो आनी जबरदस्तीन एक बोमगांव काबार करून पळोवचें न्हू. बायपास फिजिबल ना म्हणटा, ताजेर तुमी कितें? बायपास जर फिजिबल ना जाल्यार तो मनोहर भाईन म्हणजे तुमी मनोहर भाईक खंयच लेखिना हेजो अर्थ तसो जालो न्हू. कोणें काडला? आमी काडला? आमी काडूंक ना तो. मनोहर भाईन उत्तम पार्सेकाराक सांगून 10 मेंबर कमिटीन तय केला की तो बायपास काडचो म्हणून. डिस्प्ले आसा थंय. एक संजयान पळयला म्हणून संजय सांगता तुका. त्या हावजान हांवूय उपस्थित आसलो आनी आतां सांगता एक्चुली तो तुका आतां खरें सांगता तो एक्चुली कुंदिला वयल्यान येतालो. कुंदिला वयल्यान जर पास जावंक शकता जाल्यार तो काळे मातये वयल्यान वयर पास जावपाक कितें हें आसा ताका. आनी थंय हांगच्यान सकयल काडला म्हणून होच गोविंद गावडे सांगपी त्या टायमार. आयज कशें चेंज जालें सगळ्याक? बायट जाय तुमकां जाल्यार दिता हांव तेजी, आसा म्हाजे कडेन. तेन्ना त्या टायमार उलोवपी मनीस आयज कशें चेंज जाल्या आनी आयज आमकां विचारता मोर्ता कडेन धाडा मरे. हांव सांगता गडकरी कडेन धाडा. इतलीच मागणी. गडकरीक सांग हो प्रश्न सॉल्व कर म्हणून. तुमचे कडेन एक लेटर असो न्ही, बोमचो प्रश्न गडकरीक सांग तो सॉल्व कर म्हणून. गडकरी करता तें मान्य जालें.